नमस्कार. आज आम्ही मुद्दम आमच्या हरिवण गावच्या आमच्या मिथून भावाली मुद्दम कार्यशाळा आमच्या भुरग्यांक शिशुवाटिकेच्या भुरग्यांक पळोवपाक हाडलेली आसा. भुरग्यांनी खूब पळोवन उमेद घेतली कारण आमी शाळेंत तांकां चिकण माती दितात आनी तांकां वेगळे वेगळे आकार भुरग्यांक स्वता हातीन मातयेक कशे आकार दिवप ही शिकयतात. आणि तशेंच आमी शिशुवाटिकेन तांकां नागपंचमीक आमी मुद्दम आमचो प्रलय सराक आपोवन नाग स्वता थंयच करतात आमी आनी मागीर तो पुजेक लायतात. म्हणटकीर आज आमी मुद्दम ही कार्यशाळा गणपतीची कार्यशाळा पळोवपाक आयली आनी भुरग्यांनी खूब तेतून आनंद घेतलो आनी तांकां कळ्ळें बी की सादी मातये पासून कसो आकार घडोवन येदे व्हडले मुर्ती जाता ती भुरग्यांक आमचे कळ्ळें आनी तातूंत तांकां फुडाराक रस उरचो आनी अशीच ती कोणी तरी कलाकार जावची अशी आमची इच्छा आसा आनी भुरगीं अशीच आपली कला घेवन फुडें सरची वेगळे वेगळे तरेन अशी आमची आस आसा. तशें मातयेक हात लावपाक सोदतात न्ही ही मातयेक गणपती करतात किंवा नाक करतात ती घेतली हातीन घेतली म्हणटकीर मागीर तांकां कळटा कितें तरी करप बरें तातूंतल्यान तांकां कळटा करप कशें आकार काय बरे येतात ते. काही भुरगीं मातयेक हात लावपाक मातशें फाटीं सरता. आतां बाई चडशे गोंयान भायल्या गांवां भायल्या इंडियेक जायते गणपती करतात. आमचो गांवचो भाव गोंया रिवणा पयलेच आमकां हे पळोवपाक मेळटा हांचो म्हाजो शेजारी बी तो आनी आमकां गांवच्या लोकांक उमेद भोगता तशेंच स्कॉलांनी भुरग्यां तुमी हांगासर हाडून दाखोवपाक हाडटा. आयज ते गोंया चडशें ट्रेड जालां ते POP गणपती करतात. हे आमचो गांवचो भाव मातयेच्या खूद करता हातीनी करता आनी आपणें हातीनी ते गूण घालून ताका आसा येयल्यात ते आमकां एक प्रावड मुमेंट जाता रिवणकारांक कित्याक आमच्या रिवणाक कोण आसना गणपती करपाक जाय. तुमकां कितें दिसता लोकांनी मातयेचे घेवपाचे हो POPचे लोकांनी घेवपाक न्हू अशें कितें मॅसेज दिवपाक सोदता? ना आतां चडशे आमच्या हिंदू भावांनी सगळ्यांक ते समजून आयिल्ले कडेन आसा की हातून फक्त आमी मातयेचोच गणपती करपाचो नाल्यार पोल्युशन जाता त्या खातीर आतां सगळींच चडशी प्रिफर मातयेचोच गणपती करतात. आतांच पळयला की हितून फाटल्या वर्सांनी 1-2 गणपती करताले आतां तेजे 30-35-40-50 मुर्ती जाल्ली कडेन आसा. म्हळ्यार हाजे वयल्यानूच कळटा की आमच्या गांवाची लोक सुद्दां सगळे तातून रस घेतात की ना आमी बाबा POPची मुर्ती ह्या वर्साक पुजेक लावची न्ही तर आमी आमच्या मिथून भावाक पयलींच सांगया की आमकांय बी बाबा चिकण मातयेची मुर्ती ह्या वर्सा आमी पुजतली तूं आमचे खातीर कर म्हणून. खूब बरें दिसता. खऱ्यांनी बरें दिसता. तूं आतां दुसऱ्या इस्कॉलांच्या भुरग्यांक अशें हेडमास्टर दुसऱ्या इस्कॉलांक हिंगा विजीट करपाक कितें मॅसेज दिवपाक सोदता? ना सगळ्याच भुरग्यांनी स्कुलाच्या भुरग्यांनी हांगा जी पळय लागींची स्कुलां आसात आनी मुद्दम जावन येवचें नाल्यार आमकां आमच्या खूब गांवांत हे लक म्हणटाच करून की मुर्त्यो आमकां हांगा आमच्या गांवांत दिश्टी पडटात कशी आमचो मिथून भाऊ करतात तो. नाजाल्यार आमी खंयच पयस आशिल्ली जाल्यार आमी वचपाक शकना आशिल्ली कित्याक बसीचो अरेंजमेंट करपाक जाय. पण आमी हांगा आमच्या उत्कर्श स्कुलान आमकां बस हाडपाक बस दिली आनी बरे तरेन पावयतली बी. म्हणटकीर जी पळय लागीं लागीं स्कुलां आसा तेंचे कडेन सगळ्यां कडेन बसीचे अरेंजमेंट म्हणटा आसात आनी मुद्दम जावन येवचें आनी हे कला भुरग्यांक हांगा रुजू जावपाचें एक साधन कशें आसा की बाबा हे आमी घेवन बसली जाल्यार आमी बी करपाक शकतात. मिथून भावा सारके आमी बी एक कलाकार खंयच्यानी तरी जावपाक शकतात अशी भुरग्यांक शिकवण मेळटली. आनी बाई तुमकां आमी देव बरें करूं. तुमचे स्पेशली तुमी भुरग्यांक हांगासून हाडी कला आमच्या गांवच्या भावाची दाखयली कशी मुर्ती करतात. तुमकां तुमच्या इस्कॉलाक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. तुमकांय बी खूब देव बरें करूं. थँक्यू. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.